नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्याच्या कार्यालयान काल मडगांवच्या कदंब बस स्थानकाचेर दिव्यांग संघटनेच्या पालवान नैतीक मतदानाचेर मतदार जागृताय कार्यावळ घडोवन हाडली. मुखेल वेंचणूक अधिकारी रमेश वर्मा हांणी कार्यावळींत वांटेकार जाल्ल्या लोकांक आनी दिव्यांग मतदान अधिकारी आनी कर्मचाऱ्यांक मतदानाचें म्हत्व आनी मतदान प्रक्रियेविशीं म्हायती दिली. तांणी मतदान केंद्रां आनी हेर मतदान प्रक्रियेच्या कामाच्या थळार काम करपी दिव्यांग कर्मचाऱ्यांक उर्बा दिवन तांकां सगळ्या तरेचें सहकार्य दिवपाचें उतर दिलें. दिव्यांग कर्मचाऱ्यांच्या उत्कृश्ट मतदान केंद्राक पुरस्कार दिवपाची तशेंच राष्ट्रीय मतदार दिसा मतदान केंद्रांचेर काम केल्ल्या दिव्यांग कर्मचाऱ्यांचो भोवमान करतले अशी म्हायती तांणी ह्या वेळार दिली. दिव्यांग व्यक्ती खातीरचे स्टेट आयकॉन श्री ताहा हाजीक हांणी मतदान केंद्रांचेर दिव्यांगां खातीर सुलभ सुविधा जाल्यार निरंजन जाधव हांणी व्हीलचेअर वापरपाच्या नेमाविशीं मार्गदर्शन केलें. ह्या वेळार दिव्यांग मतदान कर्मचाऱ्यांचो भोवमान जालो. श्री विशांत नागवेकर आनी डॉक्टर विठ्ठल राणे हांणी दिव्यांग मतदान कर्मचाऱ्यां खातीर मतदान केंद्रांचेर काम करतना आयिल्लो अणभव सांगलो. तशेंच हे कार्यावळींत ईव्हीएम वापराविशीं प्रात्यक्षिकां दाखयलीं. स्वीप नोडल ऑफिसर श्रीमती दिपाली नाईक आनी पॅट्रिक डिसोजा आनी हेर अधिकारी हे कार्यावळींत वांटेकार जाल्ले. भारतीय किसान संघा वतीन आयज भारत सरकाराचो अनुवर्साचो पद्मश्री पुरस्कार फावो जाल्ले गोंयचे शेतकामती संजय पाटील हांचो भोवमान सुवाळो जातलो. सावयवेरेंच्या मदनंत सभाघरांत हो सुवाळो जातलो. आयज सांजे 4:30 वरांचेर जावपी ह्या सुवाळ्याक भारतीय किसान संघाच्यो अखिल भारतीय सरचिटणीस मोहिनी मोहन मिश्रा मुखेल सोयऱ्या म्हूण हाजीर रावतल्यो. शेतकी संशोधन संस्थेचे संचालक डॉक्टर परवीन कुमार ह्या सुवाळ्याची यजमानकी चलयतले. भारतीय किसान संघाचे गोंय फांट्याचे अध्यक्ष संजीव कुंकळयेकार, सरचिटणीस श्रीरंग जांभळे, कोषाध्यक्ष विराज बाकरे, महेश शेलकार आनी हेर कार्यकर्ते ह्या कार्यावळींत वांटेकार जातले. भलायकी सेवा संचालनालयाच्या राज्य कुटुंब कल्याण मंडळा वतीन फाल्यां म्हळ्यार आयतारा 3 मार्च दिसा पुराय गोंय राज्यांत राष्ट्रीय पल्स पोलिओ लसीकरण दिसाची कार्यावळ जातली. पल्स पोलिओ कार्यावळींत सकाळीं 8 ते सांजे 5 वरां मेरेन 5 वर्सां सकयल्या सगळ्या भुरग्यांक पोलिओ डोस दितले. नागरिकांनी आपल्या भुरग्यांक लागींच्या पोलिओ लसीकरण केंद्रार व्हरून पोलिओ डोस दिवचो आनी मोहीम यशस्वी करपाक सहकार्य दिवचें अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. 4 ते 6 मार्च मेरेन घराघरांनी भेट दिवन पळोवणी करतले अशी म्हायती राज्य कुटुंब कल्याण मंडळा वतीन दिल्या. राष्ट्रीय सहकारी विकास महामंडळा वतीन दर वर्सा दरेक राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या उत्कृश्ट सहकारी संस्थांक पुरस्कार भेटयतात. ते फाटभुंयेर उत्कृश्ट मुळावी सहकारी संस्था, उत्कृश्ट पतपुरवण सहकारी संस्था, उत्कृश्ट महिला सहकारी संस्था आनी हेर वर्गात संबंदीत पुरस्कार भेटयतात. 2022-23 वर्साच्या संबंदीत पुरस्कारां खातीर विहित नमुन्यांतलीं अर्जीपत्रां पणजे पाट्यावयल्या सहकार संकुलात आशिल्ल्या सहकारी संस्था निबंधकाच्या कार्यालयांत तशेंच पणजी, म्हापशें, फोंडें, मडगांव, केपें आनी दिवचलच्या सहाय्यक सहकार निबंधकाच्या कार्यालयांनी उपलब्ध आसात. पुराय भरिल्ले अर्ज संबंदीत विभागीय कार्यालयांनी 5 मार्च 2024 सांजे 5 वरां मेरेन सादर करचे अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. मडगांव पालिकेन काल जाल्ल्या पालिका मंडळाच्या बसकेत 72 कोटी 92 लाख रुपयांच्या अदमास पत्रकाक मान्यताय दिली. हे अदमास पत्रक शिलकी वा तूट अशें कांयच नासतना अदमासी येणावळ आनी अदमासी खर्च एकूच सारको आसा अशी म्हायती मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हांणी दिली. ह्या बसकेत मडगांवच्या वेपाऱ्यां कडेन ट्रेड लायसन्स नासतना विक्री चालू आसा ह्या विशयाचेर चर्चा जाली. असो परवानो नासतना जे धंदो करतात त्या वेपाऱ्यांचेर पालिका कारवाय करतली आनी ते खातीर रोखडीच मोहीम हातांत घेतले अशी म्हायती नगराध्यक्ष शिरोडकार हांणी दिली. ते आदी ह्या वेपाऱ्यांनी तात्पुरत्या परवान्या खातीर तरी अर्ज करचे अशें आवाहन तांणी केलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.